हांव प्रतिमेची सवस्थे हाडूंक आयला म्हूण समजू नाकात. हांव सवस्थे न्हय पूण टोरवार हाडूंक आयला. कित्याक पुताक ताचे बापाय हाड, धुवेक ताचे आवय हाड, सुनेक ताचे सासू हाड. दोशी करूंक हांव येयला. मनशाचो दुस्मान ताचोच गोदचो लोक. म्हजेवन आपल्या बापायचो आवयचो अदीक मोग कोत्ता तो म्हाका लायक न्हय. म्हजेवन आपल्या पुताचो धुवेचो अदीक मोग कोत्ता तो म्हाका युक्त न्हय. आपलो खुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस तो जीव होगडायता. म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो मनीस तो जीव सांबाळटलो. तुमकां युका दिता तो म्हाका युका दिता आनी म्हाका युका दिता तो म्हाका धाडला ताका युका दिता. एका बाकणाराक तो बाकणार म्हूण स्वागत करता तो बाकणाराची मजुरी घेतलो आनी प्रमाणीक मनशाक तो प्रमाणीक म्हूण स्वागत करता तो प्रमाणीक मनशाची मजुरी घेतलो. ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो शीस म्हूण थोंड उदकाचो पेलो लेगून कोण पिवंक दीत जाल्यार ताका मजुरी मेळ्ळ्या बगर उरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तेन्ना जेजू शांतीचो कोर तो भेद घालूंक येवंक ना हें खरें. पूण ताची शिकवण थोडे मानतले आनी थोडे मानचे ना आनी हे पासत तो दुस्मानकायेचें कारण जातलो. ल्हान शिकून नेमी कोत्ता ताची देव मजुरी दिल्या बगर रावचो. त्या पासत आमी जेजूची शिकवण मानून घेवया आनी ताची आज्ञा पाडुया आनी पेल्याची सेवा करुया.